ह्या लोकांचो राग काडला सगळ्यांनीच तर अशें ओपोज करपाक सगळ्याक आपल्याक प्रत्येकाक दिसता आपलें वाडप ना पूण चलोवप कशें तें तकलेर फायनान्शियल बर्डन घालया आमदाराचो ह्या रोल फी वाडोवपाक हातून कसो येता खास करून कोण खंय एलिगेशन म्हाका खबर आहा आतां प्रेस कॉन्फरन्स कोणें दवरल्या अशें आमी जे कावन्सिलान चलयतात पळय सगळे कोऑर्डिनेशन करून चलयतात. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margaon or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. कोणतरी प्रेसाक वता मिडियाक वता आनी एलिगेशन्स करता की आमी लाखांनी कितलेशेच पटींनी फी वाडयल्या कितलेशेच फी वाडयल्या आनी खास करून एलिगेशन मडगांवच्या आमदाराचेर केल्लें वता. हांव खास हें आज तुमचे मुखार सगळें टोटल ब्रिफींग दवरपा लागून म्हणजे पयर आमी जवळ जवळ 27 फेब्रुवारीक कावन्सिलाची स्पेशल मिटींग जाली. म्हणजे गेल्ली कितलींच वर्सां म्युनिसिपालिटीच्यो जितलेच हावस टॅक्स जावं ट्रेड लायसन्स जावं अदर ऑल टायप्स ऑफ डिफरंट हांव डिटेलान सांगता तो केन्नाच रिवायज केल्ले गेले ना तशा तशें आशिल्ले आनी हाती लावन आशिल्ले. आमचो हेतू इतलोच आशिल्लो की कॉमन मनशाक ह्या तकलेर पेस पडची न्ही ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जवळ जवळ 8 ते 10 दीस म्हणजे चीफ ऑफिसर ME म्युनिसिपल इंजिनियर आमची AO आनी ATO आनी हेड क्लास सगळे स्टाफ सगळे आनी VCP सद्या इतले आमी प्रेस कॉन्फरन्स बशिल्ले सगळे मेळून आमी ती मिटींग घेवचे पयलीं 10 दीस तर ती स्टडी केली. 10 दीस स्टडी करतना अशें जालें की कसली तरी आमी कसली फी वाडयतली आमी एक बाकीच्या म्युनिसिपालिटी म्हणजे टोटल गोंयांत 14 म्युनिसिपालिटी आसात तांचोय आमी आढावा घेवचो. तांचे कडेन आमी तांचे सगळें लिस्ट मागयलें हे कॉर्पोरेशन सिटी पणजे जावं वास्को म्युनिसिपालिटी जावं म्हापसा म्युनिसिपालिटी A आनी B क्लास ज्यो म्युनिसिपालिटी त्यो जावं हांचे कडेन आमी तांचे सगळे रेट्स आमी घेतल्यो आनी आमी कंपेरिजन केलें आनी आतां आमी रेट जी पळय आनी ह्यो आमी करतकीर 1 तारखेक 1 मार्चाक आमी हे न्यूजपेपराचेर पब्लीश केलें. ताजे फाटल्यान कायद्यान पब्लीश केलें की लोकांक इंटिमेशन न्ही की 1 म्हयनो पब्लिकेशना टायम सारकी न्ही 1 म्हयनो पब्लिकेशन टायम दिवचो पडटा आनी आमी पब्लीश केलें. फाटल्या दिसांनी हांवें पळयलें कोण तरी मडगांव म्युनिसिपालिटीचेर एलिगेशन खास करून म्हज्या आमदाराचेर एलिगेशन केल्लें वता. आमदाराचो ह्या रोल फी वाडोवपाक हातून कसो येता ताजेर एलिगेशन करपाक हातून ताजो रोल कसो येता हें मुद्दम हांव प्रेसाक रिक्वेस्ट करता हें तुमी मुद्दम प्रसार माध्यमाचेर हाडचें. कावन्सील आमी चलयतात चीफ ऑफिसर जावं हे सगळें म्हणजे टोटल 25 जाणांची कावन्सील चलयतात आनी कावन्सिलाचें कितें बरें वायट हें आमकां पयलीं चिंतचें पडटा. आमचो हेतू आसा की खंयच्याच कॉमन मनशाचेर आनी खंयच्याय बारीक मनशाचेर तकलेन ना ह्या लोकांचो राग काडया आनी ताचेर तकलेर फायनान्शियल बर्डन घालया असो दृश्टिकोन कसोच ना. हांव विनंती करता सगळ्यांक कोणाकूय मिसगायड करचें न्ही कळ्ळें कोणाक मिसगायड करचें न्ही आनी कित्याक कितें हें म्युनिसिपालिटीन स्टडी करून उलोवचें. म्हजे कडेन टोटल सगळें टोटल डिटेल्स आसा ताका लागून हांव मुद्दम आज स्पेशल चीफ ऑफिसर ME AO ATO आनी VCP घेवन मुद्दम सगळ्या ऑफिसरांक घेवनूच कित्याक हो टीम एफर्ट काम केल्ले कडेन आसा. 2004 आमी रेट्स रिवायज केल्ले वता पळय तुमी कितले वर्सां जाल्ले आसतात आनी कंपेरींग टू आतां आमी रेट फायनलायज केल्या ती बसून कंपेरींग टू वास्को आनी पणजे आनी म्हापशा हाज्याकय कमी आसा. हांव तुका 2-4 एग्जांपल दिता. सगळ्या पयलीं ट्रान्सफर ऑफ हावस टॅक्स कळ्ळें न्ही पणजे म्युनिसिपालिटीक 5,000 रुपया आसा पर हावस टॅक्स वास्को आसा 3,000 रुपया आनी आमचें आशिल्लें 3,000 रुपया आमी 3,000 वयल्यान ते 1,000 रुपया वाडयल्यान 4,000 रुपया केले. सो पणजे अजुनूय 5,000 आहा कळ्ळें म्हापशा ते 5,000 करपाचे आसात. सो आमी 1,000 वरून 4,000 वाडयला की इतले वर्सां तें हें करना आमी ह्यो रेट्स वाडयतना एक इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणटा ह्यो रेट वाडयतना आमी 100% आमकां प्रॉफीट कितें उरचें 100% सेविंग्स ह्या दृश्टीन करना आमी सारके बॉर्डरीचेर आसा. घडी ती थोड्या आयटमाचे पर्संटेज
15-20% वयर आसूं शकता, पूण आमी ते बॉर्डरीचेर स्ट्रीमलायन केला. प्रॉफीट म्हणजे सेव म्युन्सिपालिटी बजेट. कारण आयज म्युन्सिपालिटीची सॅलरी जाता 2.57 crores. तरी आसतना आमी पयर गव्हर्मेंटाक एप्रुवल घेवन आमी आउटसोर्स एजन्सी आसा पळय हाजे आमी बर्डन आमी पेमेंटाची कमी केले. आमचे 2.5 crores आमकां म्हयन्याक आमचे सेवींग लागता, प्लस सॅलरी लक्षांत दवरात 2.5 crores पर मंथ स्टाफाची सॅलरी. ताजे नंतर इंटरनल म्युन्सिपालिटीचो खर्च आसता, गाडयो रिपेर कर आनी हे रिपेर कर, स्टेशनरी ऑफिसाचे खर्च, बारीक बारीक खर्च, हो धरलो जाल्यार जवळ जवळ 3 कोटीचेर पावता. आनी हें आमी पयर टोटल 4 वरां ती मिटींग चलपाक 4 वरां जाली. 4 वरां स्पेशल मिटिंगेक हाजेर डिस्कशन जालें आनी कावन्सिलान अशें डिसिजन घेतलें की कोणाचेर 2-3 जाण कावन्सिलर उलयले बी एकदम वाडय जाल्यार लोकांचें रिएक्शन येतलें. आमी ते युनियनमसली सगळ्यांनी कावन्सिलाक 4 वरां डिबेट करून आमी ते रेट ठरयल्यो. म्हणजे पब्लीक थोड्यांनी म्हणलें ना वाडय, 3 पटीन वाडय, 4 पटीन वाडय. आतां थोडे विदावट ब्लॉड रिलेशन ट्रान्सफर कोणें केलें कावन्सिलर म्हणलें 50,000 कर. आमी ते करपाक गेले ना. काल तरी आमकां एडवोकेट एसोसिएशनान आमकां तरी लेटर आयलां आनी ताणें म्हणलां की आमचे वाडयलां ते म्हणटात खंय की एडवोकेटान ते वाडयलें ते म्हणटा की आमचे तातूंत हातून ना, पूण आमचे एक्टा भितर एक्टा बायलॉजा भितर प्रोविजन आसा तो तांकां वाडोवपाचें. आतां तांकां तें ट्रेड वाडपाचें, तांकां तांच्यो हाजी फीस करपाचें, तातूंत विचार करपाक जाता. कसली फीस ती प्रोफेशनल फीस तांची करपाक जाता. तांकां ट्रेड लायसन म्हण आसना, एडवोकेट्स तांकां. पूण कशें आसा प्रोफेशन पसून आशिल्लें जाल्यार हे ट्रेड लायसन हें घेवंक जाय न्ही. ही इज युजींग दॅट प्रिमायसी एज अ एडवोकेट ऑफीस अशें म्हणून. सो ट्रेड लायसन हें घेवंकूच जाय, पूण ताजेर विचार करूं जाय. पूण प्रोफेशनल फीस तरी घेवंक जाय. एक्चुअली करेक्ट घेवपाक जाय. सगळ्यांनीच तर अशें ओपोज करपाक, सगळ्याक आपल्याक प्रत्येकाक दिसता आपलें वाडप ना पूण चलोवप कशें तें. आनी खास करून कोण खंय एलिगेशन म्हाका खबर आहा आतां हें प्रेस कॉन्फरन्स कोणें दवरलें अशें म्हणून. हांव रिक्वेस्ट करतां प्रसार माध्यमांनी तथ्य कितें तें जनतेच्या समोर हाडचें. आमी जे कावन्सिलान चलयतात पळय सगळे कॉर्डिनेशन करून चलयतात. हांवें 5-6 दीस हाजेर स्टडी केली. इवन बजेट मिटींग आतां आमी दवरतात. बजेट मिटींगे 15 दीस जाले आमी फक्त एक शिगम्या 2 दीस जाल्यार आमी अशी बी केली. बजेटाचेर आमी जवळ जवळ 15-20 दीस आमगे स्टडी केल्या बसून डिटेलान. डॉक्टरान कावन्सिलर ह्या बाबतींत भरपूर हुशार आसा, तांकांय घेवन आमी गेले. तांचे हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा म्हजे कावन्सिलर. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.